रिव्यू कोवीड एट प्रेझेंटचो स्टेटस हाजो रिव्यू घेतलो आनी ताज्या उपरांत आमी कितें कितें आनिकूय फास्ट ट्रॅक पद्दतीत करपाक शकता ताजी इन्स्ट्रक्शनूय दिल्या. The first thing, positivity rate स्टेटींतलो खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडटा. ताज्या खातीर आमी पयल्यात पयलीं होम आयजोलेशन आनी तें मॉनिटरींग करप हाजेर परत एकदां खूब मोठ्या प्रमाणांत भर दिल्या, जेणे करून आमची कॉल सेंटर जी आसा ही ऑलरेडी चालू जाल्या. बट आमच्या लक्षान जें आयलें, जे सेल्फ टेस्टींग करता तें अपलोडींग करिनाशिल्लें, तांच्यांनी एपाचेर अपलोड करपाची गरज आसा. त्या खातीर monitoring into the home isolation हाजेर दोनूय कलेक्टरांतल्या ऑफिसांतल्यान आनी इवन दो आमच्या प्रत्येक पीएचसींतल्यान होम आयजोलेशनाचें मॉनिटर करप हाजेर आमी भर दिल्लो आसा. The second thing is an vaccination. परत एकदां म्हणजे हांव मुद्दामून सगळ्या समेस्त गोंयकारांक कळपा खातीर सांगता, ज्यो डेथ जाता तेंच्यांनी वॅक्सिनेशन घेतलेलें ना. मुद्दामून म्हणजे कालची सुद्दां 6 डेथ जर पळयत जाल्यार भितरल्या 5 पेशंटांनी एकूय डोस घेवंक ना. म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, जेंच्या जेंच्यांनी वॅक्सिनेशन घेवंक ना, म्हणजे डॉक्टर बोरकर आसा हांगासर, ते रेगुलरली सांगत आसता की वॅक्सिनेशन is must. त्या खातीर 100% लोकांनी जेंच्यांनी पयलो डोसूय घेवंक ना, 18 एबाव जाल्ले आसा तांच्यांनी वॅक्सिनेशन घेवचें, 15 to 18 तांच्यांनी वॅक्सिनेशन घेवचें. आनी even though the booster dose ज्यांच्या ज्यांच्यांनी घेवपाक जाय एबाव 60 तांच्यांनी बुस्टर डोस घेवचो. वॅक्सिनेशनाचेर आमी खूब स्ट्रेस दिला, आतां ती वॅक्सिनेशन खूब मोठ्या प्रमाणांत सगळ्यांनी घेवपाक जाय. थर्ड थींग, कीट डिस्ट्रिब्युशन्स आमी ऑलरेडी आमच्या पीएचसींतल्यान कीट डिस्ट्रिब्युशन करता, बट जे सेल्फ टेस्टींग करपाक लागल्या ते कीट व्हरपा खातीर पीएचसीनी येयना. आमचे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीसान परत एकदां सगळ्या हेल्थ ऑफिसरांक सांगलेलें आसा, आमी कीट डिस्ट्रिब्युशन्स आमच्या पीएचसी लेवलाचेर सुरवात केल्ली आसा आनी it is continuous process. But बरेच जाण आपूण स्वता सेल्फ टेस्ट करून कीट व्हरपाक येयनाशिल्ले, तांच्यांनी आपल्या पीएचसी लेवला वयल्यान येवन कीट कलेक्ट करचो आनी किटांत आसलेलो ऑक्सिमिटर आसतलो, मेडिसिन्स आसतलें, म्हणजे ऑक्सिमिटरा वयल्यान तुमचे ऑक्सिजन लेवल्स कितें आसा, टेम्परेचर कितें आसा, हें डे टू डे जर आमच्या कॉल सेंटराक कळ्ळें जाल्यार कॉल सेंटरा वयल्यान ताका एडमिशन करप काय न करप हाजो एडवायज करतले. इवन दो हाज्या फुडें परत एकदां पीएचसी लेवला वयल्यान आमी मॉनिटरींग करपाक आमचे एएनएम्स आनी वचून थंय विजीट करून सुद्दां मॉनिटरींग करपाचें आसा पळय न्हू, ती सिस्टीम आमी चालू करपाची आसा. We have already started with the COVID casualty which is 24/7 in North Goa District Hospital आनी South Goa District Hospital. दोनूय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी आमी कोवीड कॅज्युअलिटी 24/7 सुरवात केल्या. In South Goa hospital we having the sufficient bed which is an we call as an COVID bed, otherwise the isolation bed which is 200 bed in South Goa District Hospital and 100 bed in North Goa District Hospital. ताका लागून आपल्याक बेड मेळूंक ना किंवा बेड ना म्हणून कोणीच घरा कडेन रावचो न्ही, किंवा कोणीच टेस्ट करिनासतर खूब दीस जोर येता म्हणूनय घरा कडेन रावचो न्ही. तांच्यांनी आमच्या नॉर्थ गोवा किंवा South Goa COVID OPD attend करची आनी मात सुद्दां सिरियसनेस आसत जाल्यार तांच्यांनी एडमिशन इदर नॉर्थ गोवा किंवा सावथ गोवा घेवचें. हाज्या व्यतिरिक्त आमचे सुपर स्पेशलिटीचे 2 block completely which we have reserve for the COVID patient, only and only COVID patient. आयजूय बी आमच्या कडेन जे कोवीड पेशंट एडमिटेड आहा भितरले 16 पेशंट जे सिरियस आसा त्या 16 जाणां पैकी 13 जाणांनी वॅक्सिनेशन घेतलेलें ना. हें हांव सगळ्या लोकांक अवेर करपाक सांगता, जेंच्या जेंच्यांनी वॅक्सिनेशन घेवंक ना तांकांच कोवीड जाल्या उपरांत ते सिरियस जाता, म्हणून तर आमी सगळ्यांनी जेंच्यांनी वॅक्सिनेशन घेयनासतना रावल्या तांच्यांनी वॅक्सिनेशन घेवपाक सुरवात करपाक जाय. आमची रेगुलर फाल्यां मिटींग हेल्थ मिनिस्टर फाल्यां सगळ्या हेल्थ ऑफिसरांच्या बरोबर एक रिवायज मिटींग घेवन परत एकदां सगळे हेल्थ ऑफिसर आनी पीएचसी लेवलाचेर आमी अलर्ट करतले, जेणे करून मॉनिटरींग सिस्टीम ही पीएचसी लेवलाचेर परत एकदां फास्ट ट्रॅक पद्दतीत सुरू जातली. रेगुलर प्रेस कॉन्फरन्स फाल्यांच्यान आमची परत सुरवात जातली, जी secretary health even though secretary आमचो रिव्हेन्यू आनी dean and director of health services hey regular press conference घेवन ते अपडेट करतले. म्हाजी सगळ्या लोकांक रिक्वेस्ट आसा की जो कोवीड प्रोटोकॉल फॉलो करपाक जाय कलेक्टराच्या ऑर्डरीच्या प्रमाणे आमी जें म्हटलां की तेंच्यांनी गर्दी करची न्ही किंवा त्या पद्दतीत तेंच्यांनी कोवीडचे सगळे नॉर्म्स जे आसा हे फॉलो करप गरजेचें आसा. ते फॉलो केले आसत जाल्यारूच पॉजिटिविटी रेट हो कमी येवपाक शकता. सो ह्या पिरियडात सगळ्या लोकांनी आमकां सहकार्य करपाचें गरज आसा. म्हाका दिसता ताका लागून हांवें जे 4-5 मुद्द्यांचेर स्ट्रेस केला त्याच त्या मुद्द्याचेर सगळ्यांनी स्ट्रेस म्हणजे लक्ष दिवन विशेष करून वॅक्सिनेशन अजुनूय बी म्हणजे आमी 15 इयर्स एंड एबाव वॅक्सिनेशन सुरवात केला, तें वॅक्सिनेशन भुरग्यांक दिवप गरजेचें. 18 इयर्स एंड एबाव म्हणजे मदले पिरियड जाका 18 कंप्लीट जाला तें वॅक्सिनेशन घेयनासतना दिसता आनी थोडे जाण एडल्ट अजुनूय वॅक्सिनेशन घेयनासतना आशिल्ले तांच्यांनी आपलें वॅक्सिनेशन घेवचें. 60 एंड एबाव आनी फ्रंटलायन वर्कर्स हांच्यांनी बुस्टर डोस घेवचो. आमकां दिसून आयला त्या प्रमाणे बुस्टर डोस खूब कमी प्रमाणांत लोक घेता, त्या खातीर तेंच्यांनी बुस्टर डोस घेवप हें गरजेचें आसा. I think director you can advise about the testing and all those thing, self testing. एकूच minute Rao. Yeah, she will explain you about the self testing. We have come to know that a lot of people are doing self-testing at home. The app comes with a suggestion as to how you can upload it. The time starts when you open the kit, about 15 minutes is given. However, if anyone has difficulty in uploading this information, please go send the kit to the nearest health center showing that you are positive, and we will upload it for you. Once it is uploaded, we will see that you get a kit and we'll continue to monitor you. If you are not uploaded, we are unable to monitor you and we are not able to get the true picture of positivity in the community. Madam, are selling self-testing kits to note down the numbers people who are buying. If people are not reporting, how can we trace it? Actually, the pharmacists are keeping this information. However, we are just telling people they have the option of coming to the nearest health center and we'll do it for them. Then only positive. Record करणं बंधनकारक केलं तुम्हाला रेकॉर्ड मिळू शकणार ना, बाकीच्या ठिकाणी आहे तसं काही. काय एक्झॅक्टली काय म्हणाल होतं? सेल्फ टेस्टिंग किट आहे ना जे फार्मसी मधनं घेतात, हो, तर त्यांचा रेकॉर्ड त्यांनी तुमच्याकडे कळवावा. हो, एफडीए कडून मी त्यांना डायरेक्शन द्यायला होतो प्रत्येक फार्मसी, म्हणजे ते तुमच्याकडे रेकॉर्ड राहील ना कोणी नेलं म्हणजे. सीएमने ऑलरेडी सांगितलेलं आहे, हे चर्चा झाली ऑलरेडी. गोवा मेडिकल कॉलेजमध्ये 200 पेक्षा जास्त हेल्थ वर्करांना कोविड रुग्ण झाले, तर हेल्थ सर्व्हिसेसवर भार आहे असं म्हणते. भार आहे, पण we are managing, we have got sufficient staff to manage. Our all doctors and health workers are cooperating extremely well. Honourable CM has just taken a review meeting now and we will manage with whatever we are. Whatever the peaks you are seeing in other states also are slowly going down. So it's a question of another couple of days where we need to hold on, and we will hold on, and everybody, whole administration is geared up to it. So booster centers are increased. Booster centers. So vaccination centers. I think on vaccination, Dr. Borkar will tell you though. Vaccination is much clear. Dr. Borkar sir. दोन्ही डोस न घेतलेले लोक किती आहेत? Timely medication. 94. Yeah. Dr. Borkar, you yeah. 60% लोक असणार. दोन्ही डोस न घेतले. Basically, we are doing good in terms of vaccination. Dr. Borkar, you come over here, madam. Yeah, yeah. In terms of vaccination, we are doing pretty well. आमचे फर्स्ट डोस जो आसा तो जवळ जवळ 110% लोकांक दिल्लो आसा compared to our target of 11,66,000. आमचे जवळ जवळ 98% people have got both the doses. This is above 18. जे आमची स्कूल्स आसात 15 to 18, we have covered 75% and within another 8 to 10 days आमची ती percentage will be touching near 100. Whoever are remaining is only because some people have got exams, some have suffered from COVID, but overall the response is good. आता जशें आमकां सीएमांनी सांगलें त्या प्रमाणे फक्त जो बुस्टर डोस आसा ताका आमकां जो कॉम्प्लायन्स मेळूं जाय, that is not good enough. I mean we have been successful only in covering only 10% of the people. आनी हातूनय बी हेल्थ केअर वर्कर आनी फ्रंटलायन वर्कर आहा ते खूब कमी आसात. People above 60 have taken more doses, they are coming in the queues. But that is also a good sign. I believe चडशा लोकांक, as everybody has said, प्रत्येकाचे पॉझिटिव्ह वाडत आसात. So also is in our health centers, so also with the frontline workers. आणि जेका आतां कोवीड जाला, they have to wait for the booster dose for at least 90 days. So जेणी दोन्ही डोस घेतल्यात आणि in between last 90 days they have suffered from COVID, only when they complete 90 days they will be able to get their booster dose. 90 days की 90 weeks? 90 days. And from second dose, normally they will have to wait for 9 months to get the booster. But in between last 90 days, if they have suffered from COVID, that 90 days period has to be completed, then only he will get the dose. So there are a few hitches, but all in all I believe if you see आतां आमची जी पॉझिटिव्हिटी रेट सुद्दां वाडून कॉम्प्लिकेशन्स, डेथ्स आनी hospitalization is less is only because of vaccination. Still, as CM has said, out of 16 people who are critical, 13 people have not taken vaccine. So this is somewhere that people should be aware and they should come out willingly and get themselves vaccinated. I just want to reiterate, right, पयरूच आमचो एक वर्स कंप्लीट जालें. We started the program from 16th Jan and this is 16th Jan 2022. For this one full year, हेल्थाचे आमचे जे स्टाफ आसात, with the directions of our health minister, he is insisting constantly, without a holiday, without a public holiday, without a Sundays, we have continued this program all throughout 1 year. Now it is only community participation that we need. People should come willingly and get themselves vaccinated. I see a good future in terms of vaccination for state of Goa, sir. So how many people are not vaccinated? Because government came with a statement 2 months back that 100% people have got full vaccination. हाजेर हांव एकूच सांगता, दोतोरान सांगच्या पयलीं, आमी पॉप्युलेशनच्या संख्ये वायज 100% वॅक्सिनेशन केलें, पण जे स्वता आपूण वॅक्सिन घेवचोच ना म्हणून घरा कडेन रावल्या पळय न्ही रे, ताजे दुश्परिणाम थोडेशे आमकां दिसून येता. म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, जाणे कोणी वॅक्सिनेशन घेवंक ना ताणें बेगिनात बेगीन येवन वॅक्सिनेशन घेवचें, कारण आतां आमी जे परत मॉर्टेलिटी रेट पळोवपाक लागल्या पळय न्ही, म्हणजे कालच्या 16 एडमीट आसा तेच्या पैकी सिरियस आसा तितूंतल्या 13 लोकांनी वॅक्सिनेशन घेवंक ना आनी भितरल्या उरलेल्या 3 लोकांनी फक्त एक डोस घेतला, सिंगल डोस घेतला. This is serious thing. ताका लागून आजुनूय कोण वॅक्सिनेशन घेयनासतना उरल्या, डिफरंट थिंग्स, म्हणजे तांकां कोवीड जालो म्हणून उरल्या आसतले, कोण भंयान रावल्या आसतले, किंवा कोण आपूण मुद्दम घेयनासतर म्हणून रावले आसतले. त्या सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, स्टेटींतली इन्फेक्टिविटी कमी करपा खातीर आनी पॉझिटिविटी रेट कमी करपा खातीर आनी सिरियसनेस ह्या हेजो लक्षान घेवन तेंच्यांनी वॅक्सिनेशन जाता तितके बेगिनात बेगीन घेवचो. त्या खातीर तुवें जर पर्टिक्युलरली आमकां विचारलें कितल्या लोकांनी उरला, that number मेळपाक खूब कठीण आसा, कारण आमी म्हणटा की targeted population is a 11 lakh, 11 lakh population we have completed, तरी सुद्दां अजून 8-10 हजार उरले आसूं शकता, अशें जावं शकता, आमी ना म्हणना. पळय आमी आयडेंटिफाय करीत आसा, तांकां कॉलूय करीत आसा, म्हणजे आमी मायन्युटली मॉनिटर करून doctor Borkar and his team, they are personally calling also that particular person, you come for the vaccination. तरी थोडे जाण येवपाक तयार ना, त्या कितें करतले, मॉनिटरींग म्हणजे इतकें मायन्युटली करचें. प्रोसेस आयडेंटिफायड, तेंच्यांनी लिस्ट घेवन आमकां बसचें पडटा. It is a taluka wise, panchayat wise कोणी वॅक्सिनेशन घेतला. In our health centre wise we know people who are there, आणि through anganwadis and through our health workers we know people who have not taken. पण जेणे जर ठरयलां की हांव घेवचोच ना म्हणून, कारणां is they have decided. Like if you take it like this की म्हाका कोवीड जावंक शकना, एक वर्स जालें तरी म्हाका कोवीड ना, वॅक्सिन घेतला तांकांय बी कोवीड जाता, वॅक्सिनाक कांय अर्थूच ना. सो मेनी, आनी there are people who are saying की कोवीड म्हणजे कांयच ना. So there are different reasons why they are saying no. Once they have decided they don't want to take, they can come out with any number of reasons. Hindi briefing दे देता एक मिनिट. ताज्या पयलीं डीन should explain, कित्याक पेशंट जे आतां सिरियस जावन जे हॉस्पिटलान येता पळय न्ही रे, ताजेर थोडेशें कळप गरजेचें आसा. Doctor Bandekar he will, dean will explain you first. Doctor Bandekar हांगा यो, हांगा पुरो, हां चलो, तर तांकां दिसल्या पुरो येता, मायक एब्जॉर्ब करता तेंचे. ना गरज ना तांकां, ते वयता हेजेर वयता आवाज. आमी आमी जितले डेथ ऑडिट्स केल्यात ऑफ कोवीड पेशंट, तातूंत आमी इवन डॉक्टर बोरकराक आपोवनूय केल्या, थंय आमकां दिसलें की जे लोक वॅक्सिन घेतल्या तांकां लंग इनवॉल्वमेंट कमी जाता and they are safe, means they don't go into that severity of COVID illness. आनी हाका लागून आमी दोगांयनी बसून एक स्ट्रॅटजी केली की how to cover up more and more patients on vaccine. See आमचें कितें आहा, denominator is our Goan population. Based on that denominator आमी म्हटलें की 100% मोर दॅन 100% वॅक्सिनेशन जालें, कित्याक तो डिनॉमिनेटर आमचो कवर अप जालो. But there are pockets of people who have not taken vaccine. म्हण आमी कशें केलें की जितले आमचे जीएमसीन ओपीडीज आसात, like diabetic OPD, cardiac OPD, थंय जे जितले लोक येताले विथ कोमॉर्बिडिटी तांकां आमी धरून तांचे रिस्पेक्टीव हेल्थ सेंटर ना जाल्यार आमचे जीएमसी वॅक्सिन सेंटराचेर तांकां आमी वॅक्सिन दिलें. So the message for all the people is that vaccine is really need of the hour. तांच्यांनी घेवपूच जाय. Somehow you pass it on through your media की those who don't take vaccine for silly reasons like COVID जालोच घेवनूय कोवीड जालो has no meaning to you know to this statement. COVID जावंक शकता कोणाकूय, कित्याक आतां ओमिक्रॉनान जर तुमी पळयशा ताजी इन्फेक्टिविटी पळयशा, ताजी वॅक्सिन आनी इन्फेक्टिविटी कांय कोरिलेशन ना. But what happens is because they have antibodies the lungs are protected. What we want to protect is the lungs only, so that they don't go into fatality. कितलेशे लोकांक कोवीड जाले आनी ते अननोईंगली बरे जावन घराय गेले, बट जेन्ना डेथ रेट वाडटा तेन्ना सगळ्यांक रेड फ्लॅग्स दिश्टी पडटा. सो आमी आतां जीएमसीन आमची डायबेटीक ओपीडीन सुद्दां आमचो जेन्ना डॉक्टर अंकुश बसता तो सगळ्यांक आयडेंटिफाय करता, तांकां वॅक्सिनाक धाडटा. So I am sure and I am confident that we will cover up a lot of patients who are non-vaccinated because of their own reasons. Secondly, आता सुद्धा आमचे जे super speciality in admission आसा, the critical patients are non-vaccinated and they have some reason not to take vaccine. So we will slowly convince them. We will also go through media and tell them that vaccine is real savior for COVID. Okay, एक minute. You want to tell something there, sir? The health minister will brief you something. ना आतांच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आनी चीफ मिनिस्टरान ऑलरेडी रिव्यू घेतलेले आसा, कांय डायरेक्शन्स दिल्ले आसा. तुमी सगळे पळयता, केन्ना केन्ना तुमी पळयता की कांय लोक वेगळे तरेचे विचारधारा घेवन फुडें घालतात, पूण मेन म्हणजे कितें आसा, गोंया राज्यान मुख्यमंत्रीचे लिडरशिपा सकयल आमी जें कितें केलें, आमचे dean Goa medical college doctor Bandekar, आमचे चीफ सेक्रेटरी, आमचे सेक्रेटरी हेल्थ आमचे डॉक्टर आयरा, पुराय डॉक्टर बोरकर पासून पुराय टीम हेल्थाची लोकांचे जीवन सुरक्षीत दवरपाक म्हणून मुख्यमंत्रीच्या आदेशाच्या अनुसार आनी देशाचे प्रधानमंत्रीन जे वॅक्सिनेशन प्रोवायड केल्लें, जे खंयच्याच जगान खंयच्याच देशान जे जावंक ना त्यो गोश्टी आमी इम्प्लिमेंट करपाचो एज अ गव्हर्मेंट पॉलिसी आमी केल्ले आसा. हांगा आयज तुमी आयिल्ले आसा, मुख्यमंत्रीन ब्रीफ केल्ले आसा, सगळे गोश्टी मार्गार लावपाक आनी जे जे कितें ओपन करूंक जाय सेंटर्स ते मुख्यमंत्रीन रिव्यू घेवन त्यो त्यो सेंटर्स आमी ओपन करपाचे आमी केल्ले आसा. डॉक्टर आयरान ऑलरेडी ते सुरू केल्ले आसा, नॉर्थ गोवा सुरू केल्ले आसा, सावथ गोवा सुरू केल्ले, गोवा मेडिकल कॉलेज SSB. आतां जे सांगलें की हेजे भायर इवन मुख्यमंत्री डिसिजन जे घेतला की आयसोलेशन किट बी पेशंटाक दिवप ते चालूच दवरतले. पयलीं सारके ANM आनी MPHW तांकां एक्टिवेट करून ते प्रत्येक पेशंटाच्या संपर्कात दवरपाचो ते डॉक्टर आयरा मॉनिटर करतली. त्याच बरोबर डीन आयसोलेशन किट्स, आमचे सेक्रेटरी हेल्थ हे सगळे मॉनिटर करतले, चीफ सेक्रेटरी आसात आनी मुख्यमंत्रीचे ओवरऑल गायडन्सा सकयल आमी गोंयचे जनतेक सुरक्षीत दवरपाचो आमी प्रयत्न करतले. आतांच एक उल्लेख डिस्कशन जालें की इन्फेक्टेड आतां काल लोकांनी बी फुडें येवपाची गरज आसा. लोकांनी थंडी जाली, कितें सिमटम्स आयले ते वचून PHC CHC वचून चॅक करून घेवंक जाय. आतांच CMान सांगल्या प्रमाणे वॅक्सिनेशना खातीर तुमी आतां आंकडो विचारता, लोकांनी बी वॉलंटरी कांय गोश्टी करूंक जाय. सरकारान सगळें प्रोविजन केल्लें आसा, सगळे सेंटर्स चालू आसा, तुमी खंय वचून वॅक्सिनेशन तुमी घेवंक शकता. पूण मेन म्हणजे कितें, म्हाका तरी दिसता की मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमची पुराय टीम आमी काम करता की हे सगळे गोश्टी नियंत्रणान दवरपाक. इन्फेक्टिविटी रेट फक्त गोंयान वाडिना, इन्फेक्टिविटी रेट देशभरान वाडटा, पीक जाता आनी देंवपाक लागता. पूण आमकां हे 15-20 दीस आमकां लक्ष घालून काम करचें पडटलें. आमची पुराय टीम हेजेर लक्ष घालून आसा. एट प्रेझेंट जी रेस्ट्रिक्शन्स आसा ती रेस्ट्रिक्शन सगळी कंटिन्यू जातली. I give him in Hindi. एकूच मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, एकूच मिनिट. मैं सबसे पहले बता देता हूँ, आज पूरा रिव्यू लेने के बाद हमने होम आइसोलेशन और मॉनिटरिंग के ऊपर स्ट्रेस किया है. फिर से एक बार हमारी कॉल सेंटर स्टार्ट हो चुके हैं, हर एक PHC से मॉनिटरिंग हो जाएगा. The second thing, vaccination के ऊपर स्ट्रेस देते हुए सभी लोगों ने 100% वैक्सीनेशन करना चाहिए. हमारी वैक्सीनेशन टीम पूरे स्टेट में सभी PHC CHC level पे बड़ी मात्रा से वैक्सीनेशन कर रहे हैं. हम सभी लोगों को फिर से एक बार बोल रहे हैं कि ये first dose, second dose, even though the booster dose वो ले लें. 15 से 18 से लेके जो वैक्सीनेशन जिन लोगों ने नहीं किया वो वैक्सीनेशन करें. The third thing, जो सेल्फ टेस्टिंग करते हैं तो उनके लिए जो isolation kit they can collect from the PHC या CHC level, near by PHC CHC level से वो आइसोलेशन किट कलेक्ट करें। The fourth thing is we have started with the COVID casualty 24/7 in our North Goa District Hospital and South Goa District Hospital. We have separate bed, 200 bed in the South Goa District Hospital and 100 bed in the North Goa District Hospital. 2 floors we have reserved in the super specialty hospitals. So regular press conference will be starting from tomorrow. Our dean director will take the regular press conferences and along with the secretary health. Health minister कल फिर से एक बार रिव्यू मीटिंग सभी हेल्थ ऑफिसर्स के साथ रिव्यू मीटिंग ले लेगा। मुझे लगता है इससे हमने पूरे स्टेट में जो कोविड की पॉजिटिविटी रेट बढ़ रहा था, इससे आज के हेल्थ मिनिस्टर, सीएस और बाकी सभी एडमिनिस्ट्रेटिव इवन दो कलेक्टर्स दोनों थे, सभी के साथ रिव्यू मीटिंग लिया है और इसके लिए जो जो कोविड प्रोटोकॉल हमें फॉलो करना है वो करें। लोगों से हम सहायता चाहते हैं कि भीड़ न करें और कोविड प्रोटोकॉल का पालन करें। बस, thank you. Punjab में सर इलेक्शन कमिश्नर को पॉलिटिकल पार्टी ने डिमांड किया है। यहाँ पे only thing the COVID, it is only the COVID related. मैं माझे परत म्हणणें आसा, पळय कोविडच्या बाबतीत सगळी रेस्ट्रिक्शन्स जी कलेक्टरांनी घातल्या, इलेक्शन कमिशनान सांगल्या, ती सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींनी फॉलो करची। माझे म्हणणें कलेक्टरांक इन्स्ट्रक्शन दिला आनी पुलिशेक इन्स्ट्रक्शन दिला। Thank you, thank you, thank you.